नमस्कार, वैफा सांगेम फोरमाचेर आमी अपडेट घेवन आयल्या. कॉन्ट्रॅक्टर गोंयच्या शेतकाराचो मालक, गडगडो मडक्याचो एजंट, तशेंच नेत्रावळी पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच, वायल्ड लायफाच्या गेटीर जेका बचको मारलो, जेजी इंडिका गाडी आजून सुद्दां फॉरेस्टाच्या तावडीक आसा, आनी जेणे सरकाराक डेडलायन दिल्या 20 दिसां भितर समज संजीवनी शुगरकेन कारखान्याच्या प्रिमायसिसाक इथेनॉल फॅक्टरी समज चालू जायना जाल्यार आझाद मैदानाचेर खंय सरकाराच्या विरुद्ध आंदोलनाक हो खंय बसतलो. आनी ह्याच खातीर आमी ही अपडेट घेवन आयल्या. ह्या मास्कऱ्यांचा कापस्ताद आसा काय कितें की सरकाराच्या विरुद्ध आंदोलन करपा खातीर? आमकां दिसता की ना, आनी कदापि ना. ज्या मनशाचे बिजनेस मोडको आनी गडगडो, सायबा आपूण मेज लायता जाय जाल्यार 2000 चड दिता, ह्या सेटिंगा भितर प्रशासनाक खंय तरी उलो मारणारो हो मनीस सरकाराचेर दबाव हाडटलो काय कितें हें तुमी जनतेन चिंतपाक जाय. वीके क्रेडीट सोसायटीच्या खोळा भितर हेजें नांव चेअरमॅनाचें आयिल्लें आसा, आनी आरसीएसान रजिस्टराक लॅटर बरयलां की कायदेशीर कारवाई करा 2001 एक्टा प्रमाणे. जमनीचो वेव्हार आपणाक जाय तशें बँकेंतल्यान पयशे काडप, जाय तशें जे लोनी आसा तांकां सायन मारप, आनी जाय तांकां लोनराक खंय तरी छळो करप, हें सगळें काम गेल्या 25 वर्सां ह्या मास्कऱ्यांसान केल्लें आसा. आमी जें इन्फॉर्मेशन घेतलां त्या इन्फॉर्मेशनाक सुद्दां जो गव्हर्मेंट सर्वंट आसून बँकेच्या ह्या चेअरमॅनशिपार बसपा खातीर परमिशन जाय, हें सुद्दां ह्या मनशान घेतलेलें ना, अशें इन्फॉर्मेशन आमकां मान्युएल बारेटो जो आसा, जो आरसीएसाचो चेअरपर्सन आसा, तेणें आमकां आमच्या माध्यमांतल्यान हें सगळें इन्फॉर्मेशन आमी गोळा केल्लें आसा. हेजी एक टीम खंय वचून मान्युएल बारेटोक पणजे मेळ्ळी आनी सांगपाक लागली की आमी खंय तरी कंप्लेन केल्ली आसा ज्या मनशान लोन काडले पयशे भरले ना, ह्या खातीर 138 सेक्शनाची कंप्लेन आमी केल्या, ह्या खातीर आमकां सोडचे. अरे ह्या मास्कऱ्यांसान एकट्याकच ह्यो सायनी मारलेल्यो ना, लायण्यो आसा. तूं यो सायन मार नाल्यार आपूण मारता, लोन घेवन वच, कित्याक तूं आपलो मनीस. ही कॉपरेटिव्ह एक्ट जो आसा हो मास्कऱ्यांसाचो फॅमिलीचो खंय तरी वेवसाय न्ही की तूं बरें तुका जाय तशें घेवन वच. आरे हो एक्ट गोंय सरकाराच्या ह्या कायद्यानुसार हो गोंयांत चलता, आनी ह्या भितर कितल्योश्यो ह्यो कॉपरेटिव्ह बँक्यो आयज चलता. गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान उलयला पयर, डायरेक्टर आनी चेअरमॅनाक लागून ह्यो सहकारी ज्यो बँकी आसा घाट्यांक गेल्या, कित्याक तुमकां जाय तशी लोनां सायन मार व्हर. आनी ह्याच भितरली वीके क्रेडीट सोसायटी, आमी ह्या वेगळे क्रेडीट सोसायटीच्या थोड्या डायरेक्टराक मेसेज दितले, तुमकां दिसता ते तुमी समज दोळे बंद करून आसा किंवा तुमचे कान बंद केल्या, हे मुखार तुमकां त्रासदायक जातले. ह्या बँकेचो सेक्रेटरी खंय येता तांकां धमकायता, आतां हो कोण कित्याक लागून करता, हेजो कितले इनवॉल्वमेंट ह्या भितर आसा हे आमकां मुखार कळटले. पूण आयज आमी जेन्ना सरकाराक ती ह्या आरसीएसा कडल्यान किंवा रजिस्टरा कडल्यान जेन्ना वाट पळयता की खंय तरी ह्या एक्शन जातली ह्या चेअरमॅनाचेर, पूण ह्या भितरच आमी समाधानी ना. एक्शन जातली काय ना जातली तरी आसतना आमकां बॉम्बे हायकोर्टचो पणजे हांगा आसा, हेची दारां ओपन आसा, आनी ह्या भितर हो मास्कऱ्यांनी फीट आसा. सो आमची मागणी, आमी ह्या जाग्यार आयले, आमकां थोड्यांनी इनपूट दिले की थोडे खंय अधिकारी आयिल्ले आसा जांकां तो फुलयता, सोरो पिवयता, मट्टाना दिता, कित्याक ह्या क्रेडीट सोसायटीच्या भानगडींतल्यान ताका भायर काडपा खातीर ही तेजी स्टायल. कित्याक जो असिस्टंट प्लंबर म्हण जेणे काम केल्ले त्या जॉबाक तो आसलो, तेणे खंय ही जी ईक सोरो मट्टाना चिकना खूब खावयले. तितूक एक ब्रिस्लरी म्हण आसलो, तो रिटायर जावन गेलो कर्नाटकाक. आनी अशा ह्या मनशाक कायदेच लागना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या गेटीर हेजी इंडिका अरेस्ट जाल्ली आसा, सरेंडर करून येवची पडली, कित्याक भितर रानटी जनावरांचे मटन बचको मारलो, धल्लो देवयलो, अरेस्ट केलो, आयज बेलीर आसा. सो आयज जे आमी उलयता ते सत्य उलयतना आमकां त्रास जायना, कित्याक रियलिटी खंयची लिपोवपाक मेळना. गडगडो मडको हो वेवसाय, असिस्टंट प्लंबर आसल्या मनशान आपलो जो वेवसाय वाडयला, एसेट वाडयला, हो खंयच्या पयशांनी?
हेही लोकांक कळपाक जाय. सो आमी मागतले की ज्या वीके क्रेडिट सोसायटीच्या ह्या चेअरमॅनशिपीर रावन जी घोळ तेणे केल्ले आसा, नेत्रावळी दोंगरे रांगा घोळ, पैसे जाय तसे वापर कर, विचारणारा कोण ना, कित्याक डायरेक्टर थोडे तेजे बळसांत फायनान्शियल अप्रुवल ना, सभासदाचे अप्रुवल ना, तसे डब्ल्यूआरडीच्या जाग्यार कितलेशे वाडीकरांनी घर बांधली पण पंचायतीन इलेक्शन घातली मोडपा खातीर. पण ह्या चेअरमॅनांच्या जाग्यार पैसो लायलो, 40% बिल्डिंगो बांधल्यो आणि 60% बळसांत कमिशन आणि बाकीच्यांनी वाटणी केली. ह्या भितरले हे फ्रॉड आयज आम्ही तुमच्या मदीं घेऊन आयिल्ले आसा. आम्ही मागतले की ज्या वीके क्रेडिट सोसायटीच्या भानगडीक जो चेअरमॅन आसा त्याने शेतकऱ्यांक सुद्धा सोडले ना. वीके क्रेडिट सोसायटीच म्हणल्यार आमची संजीवनी, कित्याक थंयसान शेतकऱ्यांक जो पैसो मेळटा ह्या बँकेक येता आणि ह्या बँकेतल्यान शेतकरी लोन काढता, आपले उशेल रयता. पण हे उशेल सगळे गडप करणारा होच मास्कारेनेस. आणि ह्या खातीर काल तो उलयला की सरकाराच्या विरुद्ध आम्ही 20 दिसांच्या उपरांत उभे जातले. कापस्ताद पळोवया आणि आम्ही जे तेणे एक स्टेटमेंट केला की फॅक्ट्रीच्या मुखाल्यान जी जमीन आसा ती जमीन खंय आम्ही सरकाराक कदापि वेगवेगळ्या कारणा खातीर यूज करपाक दिवचे ना. म्हणल्यार जी जमीन आसा त्या जाग्यार काटोही आसा तो तुका आपयता, यो मास्कारेनेस, यो गोंयच्या शेतकऱ्याचो काटो कर, शेतकऱ्याक आपली ओरिजिनल स्लिप्यो दी, कितलो टर्न जालो तो सांग, पूण तूं ह्या काट्याक पळयना. सुद्दां जमीन तुका पळयता, काटोय पळयता, ती संजीवनी पळयता, पूण तूं भायल्या भायर कालेच्यान अनमोडांतल्यान महाराष्ट्राक आनी कर्नाटकाक पावलो. कित्याक तुका काटे ते अद्रा फॅक्ट्रीचे मेळ्ळे, लैला फॅक्ट्रीचे मेळ्ळे, इको फॅक्ट्रीचे मेळ्ळे, अन्नपूर्णा फॅक्ट्रीचे मेळ्ळे, दौलत फॅक्ट्रीचे मेळ्ळे. कित्याक काटो करता तोच खंय हुशेलकार मालक, आणि हे पैसे सगळे तुझ्या अकाउंटाक आणि तुझ्या साथीदाराच्या अकाउंटाक. ह्या खातीर जी पोकळ आश्वासना तुवें दिल्या ती खातीर दितना ह्या गोंयच्या शेतकऱ्यांच्यो ज्यो आंगवण्यो आसा त्यो आंगवण्या बद्दल चित देवा कडेन तेणी मागलां की आमचे पैसे मेळना जाल्यार ज्या मनशान आमकां फ्रॉड केल्ले आसा तेका तूं दाखय आनी देव दाखयतलो. कित्याक हो जो वैफ सांगेम फोरमाचो जो फोर्स आसा हो आमचो न्ही, त्याच परमेश्वराचो. सो आमी मागतले की वाडेचो 2 म्हयन्या पयली एक बुजुर्ग शेतकरी आमचे कडेन उलयला की आमकां इथेनॉल फॅक्ट्री जाय, पूण जो हो जो मास्कारेनेस आसा तो आमचे कडेन आयलोच ना. आमी वाट पळयता की हो केन्ना येतलो, मूर्त मेळना. आनी ही खंय तरी तुजे पोकळ आश्वासना जे जनरल बॉडी मिटींगेच्यो वीके क्रेडिट सोसायटीच्यो सायन्यो घेवन सरकारा मेरेन गेलो, सीएमाक दाखयलो की 600 शेतकार आपल्या बरोबर आसा. सायन्यो कसल्यो? एक वीके क्रेडिट सोसायटीचे जनरल बॉडी मिटींगेच्यो रजिस्टरार मारल्यो, तूं घेवन गेलो, पूण आयज तुजे बरोबर 10 शेतकार ना. ही तुजी परिस्थिती. सो आमची मागणी आसा गोंयच्या शेतकऱ्यांनी समज ओलू उशेल व्हरपाचे आसा जाल्यार संजीवनीच्या काट्यात जोखले शिवाय कोणाकूच उशेल दिनाका. हो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा हेका पयली विचारा 3 वर्सांचे पैसे आमचे दिया, कितले कोटी हेच्या अकाउंटाक गेल्या आनी हेच्या साथीदारांक मेळ्या. सो आयज आमची मागणी इतलीच आसा की वैफ सांगेम फोरमाचेर आमी जे उलयता दाखयता ते तुमचे खातीर आसा. सो आयज संजीवनीचे बद्दल उलयतले किंवा इथेनॉल फॅक्ट्रीचे बद्दल उलयतले. काल तेणे सरकाराक एक आनी एक निवेदन तो उलयन दाखयला, म्हणल्यार तेच्या तोंडातल्यान तो सरकाराकय सांगता, गोंयच्या सीएमान खंय मानपाक जाय की जो आयला सरकाराक 1,25,00,000 दिता त्या मनशाचे हे खंय जे इनपुट दिला सरकाराक तेणे की हो मनीस हो सरकाराक इतलो पयसो दितलो तो त्या जाग्यार हुस काढूं, रस काढूं किंवा आनी कितें करूं, नाजाल्यार गडगड्याची मेज काढूं. सरकारान ते खंय इथेनॉल फॅक्ट्री चलोवपा खातीर परमिशन दिवचे. अरे बाबा, तुवें कितली शेतकऱ्यांक पयशे दिल्या? तूंच तो मनीस 3 वर्सां पयली सांगतालो की आपूण 900 रुपया शेतकऱ्यांक दितलो 1 टना फाटल्यान हे हार्वेस्टींग करून, पूण तूं नेगार जाला आनी आयज अनेक मनीस तुवें धरून हाडला. तो म्हाका दिसता ह्या कमिशनाचो